नमस्कार, पोया प्रायम खबरो। गोंयच्या सगळ्या बँकांनी वापरिनासतना आशिल्ल्या अकाउंटांतल्यो कोट्यांनी पयसो अकाउंट बंद करून चल्लो रिझर्व्ह बँकेच्या फंडात। स्टेट कॉपरेटिव्ह बँकेन धाडले 6 कोटी, प्रुडंटाचो खासा रिपोर्ट। चोरांनी गोंयचें नांव काडलें वयर, वर्साक लुटले 3000 कोटी। चोरयांनी गोंयचें नांव महाराष्ट्रा फाटल्यान, चोरयेचो माल जप्त करपाक मात सगळ्यांत सकयल। क्रायम रेकॉर्ड ब्युरोचो रिपोर्ट। स्कुलां गांवागांवांनी एचआयव्हीचेर जागृताय, एड्स कंट्रोल सोसायटीक सारकी जमना। रिवणांतल्या प्रकारान परिस्थिती उक्ताडार, सोसायटीच्या कार्यावळीचो रिपोर्ट प्रुडंटाच्या हातांत। गोंयांत मसाज पार्लरांनी बेकायदेशीर धंदे चल्ल्यात म्हणून पुलीस मारतात धाडीर धाडी। भलायकी खात्याच्या राज्याक पत्तो ना। प्रदूषण नियंत्रण मंडळाची मोहीम चल्ल्या ऍक्टिव्हिस्टांच्या नाड्यार। आणि फिफा वर्ल्ड कपात ब्राझील निमणे चौथे सुवातेर, नेदरलँड तिसरे। नेदरलँडा कडच्यान खाल्लो 3-0 मार, एकूय मारूंक पावले ना। नेमार नाशिल्ल्यान ब्राझील गर्भगळीत। खबरो विस्तारान। गोंयचे भौशीक आनी सहकारी बँकांनी हात लायनासतना आशिल्लो तसोच वापरनाशिल्ल्या अकाउंटांतलो पयसो रिझर्व्ह बँकेन भरपाक सुरवात केल्या। देशभरात अशे 5124 कोटी रुपया लोकांच्या अकाउंटांनी वर्साची वर्सां हात लायनासतना तशे आसात। गोंयचे राज्य सहकारी बँका कडच्यानूय 25 कोटी आसात, तातूंतले 6 कोटी रिझर्व्ह बँकेन रिझर्व्ह फंडाक व्हेले। मायनिंग बंद जाल्ल्यान पयलींच गोंयच्या बँकांनी पयसो घोळना, आतां आशिल्लोय रिझर्व्ह बँक उखलूंक लागल्या। पळयात खासा रिपोर्ट। देशाची सर्वोच्च फेडरल बँक रिझर्व्ह बँकेन आपले रिझर्व्ह घटमूट करपाक मोहीम घडल्या। देशभरांतल्या बँकांनी खातेदारांनी हात लावंक नाशिल्ले अकाउंटांनी पडून आशिल्लो कोट्यांनी पयसो आपल्या रिझर्वांत घालपाक सुरवात केल्या। गोंयच्या भौशीक आनी सहकारी बँकांक रिझर्व्ह बँकेन तशे निर्देश दिवपी परिपत्रक काडलां। खातेदारांनी खातीं 10 वर्सां परस चड वर्सां हात लायनासतना सांडिल्लीं आसल्यार त्या खातेदारकांचो सोद घेवन तांकां कळोवचें। असलीं खातीं तांची नांवां आनी रक्कम प्रसिद्ध करून सोद घेवचो आनी जे खातेदारक प्रतिसाद दिनात तांचो पयसो रिझर्व्ह बँकेच्या रिझर्वांत धाडचो म्हूण बँकांक सांगलां। गोंयच्याय बँकांनी ही मोहीम सुरू केल्या। एके गोवा स्टेट कॉपरेटिव्ह बँकेच्या शाखांनीच अशे सुमार 25 कोटी आहा, तातूंतले 6 कोटी रिझर्व्ह बँकेच्या deposit education and awareness fund स्किमीक धाडल्यात। त्या सर्क्युलरा प्रमाणे आमी ते विचार केलो तर आमचो टोटल फंड मोर दॅन 25 कोटी 10 वर्सां वयलो आसलो, अनऑपरेटेड आसलो। आनी म्हणून आमी सगळ्या ब्रँच मॅनेजरांची एक मिटींग घेतली आनी त्या मिटिंगेक आमी तांकां पर्सनली भोंवन ते किंवा तेंच्या स्टाफांचो यूज करून प्रत्येक जे आमचे कडेन ते अकाउंट्स होल्डर आसा तांकां मेळोन मॅक्झिमम प्रयत्न करचो आनी केवायसी नॉर्म फुलफील करून ऑपरेट करपाचें आमी तांकां डायरेक्शन दिलें। मराठी आनी इंग्लीश 2 पेपरांचेर पब्लीक नोटीस दिली, बातमी छापून हाडली कित्याक आमी सगळ्यांच कडेन पावोंक शकना। इतलें आसतना जालें कितें, ह्या 25 कोटींतले कितलेशेच लोकांनी जे ऑपरेट जायनासले ते आमचे कडल्यान पयशे गेले, तेंच्यांनी विड्रॉ केले, डायरेक्ट अकाउंटूच क्लोज केले कित्याक ते पयस रावता, ते मुद्दाम येयले आमच्या ब्रँचीन आनी अकाउंट क्लोज केले। जे पयशे उरले ते आमकां रिझर्व्ह बँकेक त्या deposit education and awareness fund जो स्कीम 2014 केला त्या अकाउंटाक आमी 30 जूनाक धाडून दिले। हे 25 कोटी जाले फक्त गोवा स्टेट कॉपरेटिव्ह बँकेतले। अशे अकाउंट आशिल्ल्यो अजुनूय बाकीच्यो बँको आसात। वर्साक 6 ते 7 हजार गोंयकार आपलो मूळ गांव आनी गोंय सोडून देश विदेशात नोकरी काम धंद्याक वतात, कांय जाण फामील घेवन वतात। तांचे अकाउंट मूळ बँकांनी हात लायनासतना आसतात। सेव्हिंग अकाउंटाचेर ज्यूर मेळिल्ल्यान रक्कमूय वाडटा, मात आतां अशे अकाउंट 10 वर्सां वयर हात वापरिनासतना दवरूंक मेळचे ना। ते डॉर्मंट जाल्यार खातेदारांक एक तर परत स्वता येवन केवायसी करून ते चालू करचे पडटले, नाजाल्यार बंद करून रक्कम आपल्या ताब्यात घेवची पडटली। डॉर्मंट खातें साल्वार केलें ना जाल्यार ती रक्कम वयतली रिझर्व्ह बँकेच्या फंडात। मायनिंग बंद जाल्ल्यान पयलींच बँकांनी पयशे उणे, आतां आशिल्लोय रिझर्व्ह बँक व्हरपाक लागल्यात। प्रुडंटा खातीर पणजेच्यान रिपोर्टर महेश घाडी आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट सुशांत पळ। चोरांनी गोंयचें नांव वयर काडलें। देशभरांत चोरयांच्या लिस्टांत गोंयचें नांव महाराष्ट्रा फाटल्यान दुसऱ्या नंबरार। वर्स 2013 महाराष्ट्रात चोरांनी 4315 कोटींचो माल लुटलो, गोंयांत 3048 कोटी। तातूंत कॅश, भांगर, वस्ती, गाडयो धरून सगळें आयलें। नॅशनल क्रायम रेकॉर्ड ब्युरोन दिल्ल्या रिपोर्टांत गोंयची परिस्थिती उक्ताडार आयल्या। सगळ्या राज्यांनी मेळून चोरांनी वर्साक 13219 कोटींचो म्हाल लुटला। इतल्यान जाल्लें ना, चोरयेचो म्हाल परत जप्त करपाचे बाबतींत गोंय निमणे सुवातेर, फक्त 0.1% म्हाल चोरा कडच्यान मेळ्ळा। पळयात रिपोर्ट। 2013 वर्सा गोंयांत देशांत दुसरो नंबर मेळयला. मात हो नंबर बऱ्या कामां खातीर न्हय जाल्यार वायट कामां खातीर मेळयला. गोंयांत फाटल्या वर्सा चोरयांचें प्रमाण इतलें वाडल्या की महाराष्ट्रा फाटोफाट गोंयांक दुसरो नंबर मेळ्ळा. भांगर, गाडयो, कॅश आनी हेर जायत्यो वस्ती चोरयेक गेल्यात. 2013 वर्सा देशांत वट्ट 13,219 कोटींच्यो वस्ती चोरयेक गेल्यात. महाराष्ट्रांत 4,315 कोटींच्यो वस्ती जाल्यार गोंयांत 3,048 कोटींच्यो वस्ती चोरयेक गेल्यात. फाटल्या 10 वर्सांचो विचार केल्यार 2013चो नंबर दुसरो लागता. चोरयेक गेल्लो म्हालवज परत मेळोवपाक सकयल्यान दुसरो नंबर लागता. गोंयचो नंबर सगळ्यांत निमणो लागला. चोरयेक गेल्लो 73.6% म्हालवज परत मेळोवन तामिळनाडून पयलो नंबर घेतला. सिक्किमांत 51.9%, आंध्र प्रदेश 51.7% जाल्यार राजस्थानांत 50.7% म्हालवज परत मेळयला. गोंयचो नंबर निमणो आसा. गोंयांत फकत 0.1% म्हालवज परत मेळयला. केरळांत 2% जाल्यार मणिपुरांत 3.3% म्हालवज परत मेळयला. चोरयेक गेल्ल्या म्हालवजा पैकी 1,762 कोटींचो म्हालवज परत मेळोवपाक पुलिशेक येस आयलां. कॅश पयशे, भांगर, ज्वेलरी आनी गाड्यांची चड करून चोरी जाल्या. 2012 परिस्थिती सामकी वायट आसली. 21,07,194 लाखांचो म्हालवज चोरयेक गेलो आनी 1,41,000 लाखांचो म्हालवज जप्त करप शक्य जाल्लें. 2010 वर्सा चोरयेक गेल्लो म्हालवज व्हडा प्रमाणांत पुलिसांनी जप्त केल्लो. त्या वर्सा 28.9% म्हालवज मेळिल्लो. फाटल्या 10 वर्सांत हें प्रमाण सगळ्यांत चड आशिल्लें. Bureau report, Prudent. गोंयांतल्यो माध्यमीक शाळा आनी गांवागांवांनी एड्सा विशीं जागृताय घडोवन हाडप गोंय सरकाराच्या एड्स कंट्रोल सोसायटीक सारकें जमना. रिवणा स्कुलांतल्या HIV positive भुरग्यांक लागून जाल्ल्या वादांत पालकांच्या भुमिकेवेल्यान ही गजाल उक्ताडार आयल्या. सोसायटीचो केपें सांगें वाठारांतल्या कामाचो रिकॉर्ड प्रुडंटाच्या हाताक लागला. माध्यमीक स्कुलां आनी गांवगिऱ्या वाठारांनी कांयच वावर केल्लो दिसना. सोसायटी फक्त हायर सेकंडरी, ITI आनी पॉलिटेक्निका मेरेन पावल्या. पळयात रिपोर्ट. HIV positive भुरग्यांच्या मुद्द्या वयल्यान रिवणाच्या हायस्कुलांत वातावरण बरेंच तापलां. पालक कशेंच समजून घेवपाचे मनस्थितींत ना. HIV आनी एड्स बादिल्ल्या भुरग्यांचे विशीं खरे खोटे गजालीचेर स्कुलांतल्या पालकां मदीं जागृताय उणें पडटा ही गजाल ह्या प्रसंगांतल्यान उक्ताडार आयल्या. हें काम खरें गोंयची एड्स कंट्रोल सोसायटी आनी कोट्यांनी रुपयांचें सरकारी अनुदान घेवन जागृताय मोहिम्यो चलोवपी NGOंचें. एड्स कंट्रोल सोसायटी आनी NGOंच्या कामाचो केप्यां वाठारांत वावराचो रिकॉर्ड पळयल्यार चल्ला तें बरोबर ना म्हूण कळपाक पुरो. सांगें केपें तालुक्यांत एड्स कंट्रोल सोसायटीन 2013-14 वर्सात फकत 9 RRC म्हणजे रेड रिबन क्लब कार्यावळी केल्यात आनी त्योय बी उच्च माध्यमीक शाळा, ITI आनी पॉलिटेक्नीक कॉलेजांनी. माध्यमीक शाळा आनी भितरल्या गांवांनी एकूय कार्यावळ जाल्ली ना. एड्सा विशीं जागृताय म्हूण 7 सांस्कृतीक कार्यावळी जाल्यात. फाटल्याच जुनाक केपें आनी सांग्यार अंगणवाडीच्या कर्मचाऱ्यांक प्रशिक्षण दिवंक म्हूण कार्यावळ केल्ली, मात थंयूय कर्मचाऱ्यांचो प्रतिसाद मेळना. केपेंच्या त्या कथीत HIV positive भुरग्यांच्या फाटल्यान रावता म्हूण आमदार सुभाष फळदेसायान तयारी उलोवन दाखयल्या. हांव एक गोश्ट सांगता, हांव सांगपाक शकता की हांव आमदारकी सोडपाक पडल्यार कोता येता, पूण ह्या 23 भुरग्याचें भवितव्य अंधाराक वचपाक, काळखाक वचपाक, डार्काक वचपाक हांव दिवचो ना. आनी त्या खातीर हांवें सांगलें जर जायत, if you ask me to put my children also in that school, I am prepared to do that, provided they should retain all their तांच्या भुरग्यांक कोणाच्यान काडपाक जायना, काडपाक नाका. If they ask me missionaries सुद्दां आसा जर जायत, I will make arrangement to accommodate some of these students in my house also. I can go to that extent, but at any cost I will support this cause. प्रुडंटा खातीर मडगांवच्यान सावियो डायस आनी पणजेच्यान दिनेश करपे. घेवया एक विराम.